खुर्सा विशीं इल्लेशें सांगूंक सोदतां. आयज आमचे वाटेन जाय तो पावस पडला. उशिया दिसांनी पावस नाहलो, गोरमी आहली चड. गोरमेचे दीस, मायाचो म्हयनो म्हटल्यार गोरमेचो म्हयनो. आनी ह्या गोरमेच्या म्हयन्यान जायतीं जाणां आपणाचें आंग थंड करूंक झोरीशीन वेतात. थोडीं जाणां प्रायेर वेतात, बिचेर वेतात. मातशें बरें दिसता तांकां थंयसर गेलीं म्हणटच. आनी प्रेरिचानो एक घडणी घडली थोडे दीस फाटीं. हांवें चिंतलें थोड्या आमच्या भुरग्यांक घेवन, थोड्या आमच्या तरणाट्यांक घेवन बिचेर वचोंक. आमी चिंतलें गोंयान आमी चडश्यो बिच्यो पळयल्यात, गोंया भायर या. महाराष्ट्र बॉर्डराचेर शिरोडा त्या सायडीच्यान बरी बीच आहा. म्हणटकच थंयसर वचोंक आमी थारायलें. आनी कोणाची व्हडली गाडी आहली, तें मोटोर घेतलें, भुरग्यांक भरलीं भितर आनी तरणाटीं थोडीं आहलीं. आनी आमी बाराबोर गेले हांव. आनी थंयसर गाडी हांव चलयतालो. गेले आमी भायर आनी प्रायेर आमी लागीं पावलीं म्हणटच थंयसर प्रायेंतल्यान भितर वचूंक वाट आहली. पूण गाडी घेवन आमी स्लो गेले हांव. कित्याक मातशी भिरांत आहली गाडी रोमत म्हणून न्हू. ते रेवेन एक पावट रोमता गाडी. म्हणटकच सुशेगाद वचोन वचोन थंयसर आमचें पार्किंग आमी केलें. आमी सगळीं गेलीं वेळेर, दोर्यान न्हालीं, बरें दिसलें आमकां. मोजेन आमचो वेळ आमी सारलो. आनी हें सगळें केल्या उपरांत सुमार 6:30 पावणी 7 कशीं जालीं सांजची. आनी आतां परत या म्हणून आमी चिंतलें वाटेर कितें तरी खावया अशें आमी थारायलें. आनी आमी सगळीं जाणां बसलीं मोटरान, गाडयेन बसलीं. आनी आतां गाडी जीप रिवर्स करून म्हणून हांवें गाडी फाटीं काडली, रिवर्स केली. आनी आतां रिवर्स कोत्तां कोत्तां बरे भाशेन रिवर्स केली. आतां घेतलो म्हणून फुडें आहलो. पूण जी भिरांत म्हाका लागलेली ती भिरांत तें सारकें जालें. गाडी थंयसर रेवेनूच रोमली. टायर रोमलो तितूनूच, कसोच वयर वचना, कशीच गाडी वयर सरोना. जायते प्रयत्न केले आनी जितलो पळय हांव रेस कोत्ता मोटोर आनीकूय रोमता, आनीकूय रोमता. म्हणटकूच रेंव आहा आनी कांयच ना तेज्या पोंदाक. आतां चिंतलें कितें कोत्तलो. इतलो काळोख जालो, वेळ जालो. म्हणटकूच आमची भुरगीं म्हणोंक लागलीं फादर करया कितें तरी. आनी माती रेंव काडून थंयसर फातर घातले आनी कितें केलें. तरी पूण कशेंच वयर सरोना, कशेंच वयर सरोना. आतां चिंतलें आमी म्हणलें एक धाकटलो तेर्स करया, सायबीण मांय कुलो करया, जेजू कुलो करया. मागण्यांतल्यान देव कितें तरी आमच्या मनान घालतलो. आनी तेर्स आमी सुरू केलो. आनी हो तेर्स आमी कोत्ता आसतना म्हाका उगडास आयलो. थंयसर त्या वाठारान हांव नोयना करूंक गेल्लो. आनी थोडे म्हजे फ्रेंड आहले. एका फ्रेंडाचो नंबर म्हज्या मोबायलार आहलो. ताका म्हटलें हांव फोन करून विचारतलो. म्हणटकच तेर्स जालो. ह्या मनशाक हांवें फोन करून विचारलें. बाबा म्हणलें पळय हे भाशेन परिस्थिती जाल्या, त्या ह्या वाठारान कोणूच ना आनी आमची गाडी रोमल्या हांगासर रेवेन. मातसो कोणाक धाडटा आमकां हेल्प करूंक. फादर आपूण धाडटा म्हणोंक लागलो. म्हणटकच तेणें धाडलो आदार. एक 6-7 जाण तरी दादले आयले. आनी प्रेरिचानो एक व्हडलें होयें हाडलें तेंच्यांनी. म्हणटकूच तेणी म्हाका सांगलें फादर पळय आमी होयें घालता आनी त्या रोंदाच्या फुड्यान आनी आमी दुखोलता गाडी. कित्याक तूं रेस करीत जाल्यार ती आनीकूय रोमतेली. आमी दुखोलता, होयाचेर रोद आयले म्हणटच मागीर तूं रेस कर आनी वयर काड. म्हणटकूच हो आमचो प्लान जालो. ते सगळे दुखलूंक लागले आनी पयलें रोद आहलें पळय तें रेवेंतल्यान भायर काडलें. आनी मागीर दुखलून दुखलून ती गाडी मातशी वयर फोयाचेर वयर सरली आनी हांवें रेस करून ती गाडी हांवें वयर काडली. हांव सुटलो, गाडी म्हाजी सुटली. पूण तें होयें मात मोडोन गेलें. तें होयें मोडोन गेलें. त्या होयाक लागोन गाडी वयर सरोंक पावली. पूण तें होयें मोडलें. कित्याक लागोन सांगता तुमकां प्रितीच्या भाव भयणीनो, त्या होयाक हांव जेजूक सर करूंक सोदतां. जे भाशेन ती गाडी थंयसर रेवेन रोमलेली तेच भाशेन आमी सगळीं जायते फावटी पातकान रोमता. जायते फावटी त्याच पातकाच्या चिखलान आमी आसता. आनी वयर सरोंक आमकां जायना. कोणें तरी आमकां वयर काडूंक जाय. आनी जे भाशेन तें होयें घालून ती गाडी वयर सरोंक पावली तेच भाशेन जेजू आमचे पासत संवसारान आयलो. आनी ही गाडी वयर काडटा आसतना तें होयें मोडलें. तेच भाशेन आमकां पातकांतली सोडवण दिता आसतना जेजू खुर्सार आपणाकूच ताणें मोडलो. खुर्सार तो मेलो आमकां लागोन. आमी सुटलीं पूण जेजून आपणाच्या जिवाचो त्याग केलो. आनी प्रितीच्या बाबडीनो हो जेजूचो साक्रिफीस, हो जेजून केलोलो त्याग, साक्रिफीस, आपले जिवाचें अर्पण आमी समोर रोमता. जितले फावटी आमी खुर्साचो उगडास कोत्ता तितले फावटी जेजूच्या त्याग साक्रिफिसाचो आमी उगडास कोत्ता. म्हणटकूच आयज सांता खुर्साची परब आमी कोत्ता आसतना ही लादायन आमी कोत्ता वर्साच्या वर्साक. ही खुर्साची हो खुरीस जावन आसा आमच्या भावार्थाची खुणा.
आनी प्रितीच्या बाबडीनो हांगासर खुर्साशीन गोडे जायतीं जाणां येतात, मागणें कोत्तात, रोजार कोत्तात. खरेंच ह्या खुर्सांतल्यान जायते आमकां बळ मेवता, जायतो आदार मेवता, जायतो आशिर्वाद मेवता. हांगासर खैमावाड्यान वर्सान वरस तुमी इलादायन कोत्तात आनी जायतो लोक हांगासर येता. गेल्या वर्साकूय हांवें पळयलेलें, ह्या पावटीक पावसाक लागून मातसो लोक उणो आहा, पूण लोक तुमचो जायतो हांगासर येता. म्हणटकूच खुर्साचेर आमचो भावार्थ, खुर्साचो आमकां मोग. म्हणटकूच प्रितीच्या बाबडीनो सदांच खुर्साच्या मोगान आमची काळजां लासूनी, जेजूच्या मोगान आमची काळजां लासूनी, जेजूक ओदीक आनी ओदीक लागीं आमी येवया. आनी हो खुरीस आमकां कितें शिकयता? आमच्या जिवितानूय जायते खुरीस येतात, जायते वयर सकयल जाता, पूण खुर्साचेर, जेजूच्या खुर्साचेर नदर मारून आमकां जण एकल्याक घोटाय मेवता. वी गेट स्ट्रेंथ लुकींग एट द क्रॉस ऑफ जीसस. म्हणटकूच प्रितीच्या बाबडीनो एकामेकाक आमचो खुरीस उखलूंक व्हरोंक आमी आदार करूंक जाय. आनी हेंच आयज तुका आनी म्हाका जेजू शिकयता. तर जेजूचो आशिर्वाद आयज आमी मागोन घेवया. आनी हो खुरीस बांदता आसतना आमच्या पुर्वजांनी कितें चिंतलें काय? जायते कडेन गोंयान आमी खुरीस पळयता. गेल्या सुमारान हांव श्रीलंका आहलो, श्रीलंकानूय तशेंच जायते कडेन खुरीस काडल्यात. कित्याक लागून काडल्यात काय? लोकां मदें एकवट आसूंक जाय म्हणून. कित्याक जेन्ना खुरीस आसा, लोक एकठांय जाता, मागणें रोजार कोत्ता आनी एकचारान बरेपणान भावार्थान प्रितीच्यानो आमचो लोक चलता. आयज आमच्या गोंयान आमच्या भाव भयणी मदें फूट घालपी जायते जाण आसात. धर्माच्या नांवान फूट घालतात आनी जायते जायते किजिलां कोत्तात, पूण हो खुरीस आमकां सगल्यांक एकठांय कोत्ता. आनी प्रितीच्यानो खुर्साचो आशिर्वाद आमकां सगल्यांक मेळटलो. ह्या खुर्साचेर आमी नदर दवरया, ह्या खुर्साक आमी सगल्यांक लागीं रावया. आनी ह्या वेळार देवाचो आशिर्वाद हांव तुमकां सगल्यांक दितां. सगलीं उबीं रावया. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन. मोगळ जेजू, ह्या वेळार आमी तुका आर्गां दिता ह्या खुर्सा पासत. हो खुरीस आमकां सगल्यांक एक आदार जावन आसा. ह्या खुर्साचेर जितले पावटी आमी नदर मारता आमकां घोटाय मेवता, आदार मेवता. तुवें केलोल्या त्याग साक्रिफिसाचो आमकां उगडास येता. मोगळ जेजू, आमा जण एकल्याचेर तुजो आशिर्वाद घाल. जे भाशेन जेजू तुवें आमचे पासत तूं मोडलोय, आपणाकूच तुवें मोडून उडयलो. जे भाशेन आमच्या पातकांतली आमकां सोडोवच्याक तुवें खुर्सार तुज्या जिवाचो त्याग केलो, तेच भाशेन आमच्या भावा भयणीच्या आदाराक पावूंक, आमकांच आमी मोडूंक दुसऱ्या पासत आमकां तुजो आदार दी. सोर तरेचें आपलेपण, आपसवार्थीपण आमच्या काळजांतलें पयस कर. आनी एकामेकाचें बरें आमी चिंतूंक, एकामेकाच्या आदाराक आमी पावूंक आनी एकामेकाक आमी वयर काडूंक, सदांच वयर काडूंक तुजो आदार आमकां दी. हांगासर आमची भाव भयणां एकठांय जालेलीं आसा. जायत्या मोगान ती हांगासर आयल्यान सगल्या हांगासर एकठांय आसलेल्या भाव भयणांचेर तुजो आशिर्वाद घाल. थोडीं जाणां येवंक घोडये सोदतालीं, पूण पावसाक लागून तांकां येवंक मेवलें ना. तांचेर, तांच्या घोराब्यांचेरूय तुजो आशिर्वाद घाल. सदांच दोनी आमचे मदें आसलेलो एकवट तूं राख. आमचे मदें आसलेलो भावार्थ तूं थीर कर, घोट कर आनी सदांच तुज्या आसऱ्या खाल आमकां सांबाळ. हें आमी मागता जेजू क्रिस्त आमच्या सुमया वरवीं. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं. आनी सोर पोदवेदार देव, बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमा जण एकल्याचेर आपलो आशिर्वाद घालूं.